प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्यानो सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस आशेता. जेजू तुमचो मोग करता. मोगाच्यानो देवाचो शब्द मनीस जालो ह्या चॅनलाचेर तुमकां स्वागत करता. देवाचो शब्द जिवो आनी बोलिश्ट आनी वो देवाचो शब्द मनीस जालो खुद जेजू. त्याच देवाचो शब्द आतां आमी आयकुया. मॅथ्यू 12 वळी 40:3 ते 40:5. मेळो आत्मो मनशा वेलो भायर सरतोच सुक्या सोड्यार विशय सोदीत भोंवता, पूण ताका विशय मेळना. तेन्ना तो म्हणटा, भायर सरलोलो त्या म्हज्या घरांत परत रिगतलो हांव. आनी तुवें ये जाल्यार ते रिते जाडलोले आनी नेटयलोले ताका मेळटा. तेन्ना वचून आपणाहून अदीक नोश्टे आनीक 7 आत्मे आपणा बराबर घेवन येता आनी भितर रिगून थंय तो आपलें ठिकाण करता. आनी त्या मनशाची मागीरली दशा आदले गती परस पाश जाता. हे खोटे पिडकेकूय तशेंच घडटलें. देवाचें उतोरें. मोगाच्यानो आतांच आमी जिव्या देवाचो शब्द आयकलो. खुद जेजून आपल्या तोंडांतल्यान ही ओपार सांगल्या. मोगाच्यानो आमी हिंगा कितें पळयता? हिंगा सैतान एक मनशा वेलो भायर सरलो आनी तो आतां ड्राय प्लेस सोदता. सुक्या सोड्यार विशय सोदता. मोगाच्यानो आतां आमी पळया सैतान कितें कितें आशेता. सैतान कितें कितें करूंक सोदता. पयली सुवातेर मोगाच्यानो तो कितें म्हणटा, तेका जाय सुकी सुवात, ड्राय प्लेस. मोगाच्यानो ही ड्राय प्लेस म्हणल्यार कितें? तो आशेता ते सुवातेर रावपाक. कोण आशेता? सैतान आशेता. तुज्योय आनी म्हज्योय जायत्यो आशा आसताय, वय की ना? तेच भाशेन तो आशेता ड्राय प्लेसीचेर रावपाक, सुक्या सोड्यार रावपाक. पयले सुवातेर मोगाच्यानो तेका ड्राय प्लेस जाय, सुकी सुवात. दुसरे सुवातेर तेका विशय जायो, रेस्ट जाय तेका. तिसरे सुवातेर तेका सोदूंक कळटा, कितें तरी सोदूंक भोंवता. चवथे सुवातेर तेका चिंतप आसा. पांचे सुवातेर तो म्हणटा मनशाची कूड, आपलें घर. आनी 6वे सुवातेर तो प्लानूय करूंक जाणा. तर पयली सुवातेर कितें म्हणटा मोगाच्यानो? सुकी सुवात, ड्राय प्लेस. ही ड्राय प्लेस म्हणल्यार सुकी सुवात म्हणल्यार कितें मोगाच्यानो? आनी तो आशेता. ही ड्राय प्लेस म्हणल्यार जो मनीस देवाच्या उतरासान पयस आहा, जो मनीस देवाच्या शब्दासान पयस आहा,
जो मनीस ह्या संवसाराच्या वंदोणीक घुसपलोलो आहा ती सुवात जावन आसा ड्राय प्लेस, खोडपी सुवात. सोड्यार कांय जायना, खोडपी सुवातेर कांय जायना आनी कांयच जायना तसले सुवातेर सैतान रिगोंक सोदता. मोगाच्यानो, जरी तर हांव आनी तूं देवाच्या उतरा तावन पयस आहा जाल्यार हांव आनी तूं ही ड्राय प्लेस. आनी दुसरी सुवातेर तो म्हणटा ताका रेस्ट जाय, सुसेग जाय. मोगाच्यानो, सैतान खूंय सुशेगाद रावपाक शकता. देवाचें उतर आहा त्या मनशा भितर सुशेगाद रावपाक शकता. वो देवाचें उतर ना, ह्या संवसाराचें उतर आहा. हे संवसाराची चाली आहाय, हे संवसाराच्यो वंदोणी आहाय, हे संवसारीक कुशालकाय आहा, फॉजडीपण आहा, बेबदीकाय आहा, गाळयो आहा, चोरयो आहा, मर्डर आहा, नागो फोटोवप आहा. हे सुवातेर तो रेस्ट सोदता. असली सुवात ताका जाय. ताका बरी सुवातेर रेस्ट नाका. ताका रेस्ट मेळना. जरी तर तुज्या भितर देवाचो शब्द आहा, देवाच्या शब्दा प्रमाणे तूं जियेता जाल्यार तो तुज्या आनी म्हज्या भितर लासता, जळटा, ताका दोग लागता. देखून तो सुक्या सोड्यार रेस्ट घेवपाक सोदता. तिसरी सुवातेर ताका सोदूंक कळटा खंयची सुवात बरी ताका रावपाक. तें ताका सोदूंक कळटा. खंयचे सुवातेर कितें आहा तें ताका सोदूंक कळटा. तो सोदीत तुज्या आनी म्हज्या काळजान भितर देखून रिगता. तेज्यान जाता वचोंक. खूब जेजू सांगता. लूक अवसर 8 गेल्यार थिंगा मेळटा आमकां. लूक अवसर 8:12 थिंगा 4 जमनीची ओंपार आहा. तो ओपी बेगीन ओपूं वयता. पयले रस्त्यार पडटा, खोडपांचेर पडटा, कांट्यांनी पडटा आनी बरी जमडीर पडटा. ते ओंपारीची सजमणी जेजू आपल्या शिसांक दिता आनी जेजू सांगता काळजान रिगलोले उतर सैतान हुंय काडून वता. पळयात मोगाचेरू, जें कितें बरें तुज्या आनी म्हज्या काळजान आहा इल्लेशें तें सैतान भितरलें आमच्या काळजान देखून येवन काडून वचपाक शकता. देखून देवाचें उतर आनीक कडेन म्हणटा चतूर रावात, जागृत रावात, देंवचार तुमचो दुस्मान. आपणाक कोणूय ग्रासूंक सापडत काय म्हूण गरज घालतल्या शिवा बारशी तुमचे भोंवतणी हुंय तो घुंवत आहा. देखून मोगाच्यानो, चतूर राव म्हूण देवाचें उतर सांगता. चवथे सुवातेर तो म्हणटा ताका चिंतप आहा. तो चिंतता, आपल्या भितर म्हणटा कितें करूंक जाय तुज्या आनी म्हज्या जिवितान. तो चिंतता. 5 सुवातेर गेल्यार म्हणटा तुजी कूड म्हजी कूड आपलें घर म्हणटा.
तो कितें सांगता, हांव भायर सरलोलो ते म्हज्या घरान परत वेतलो. म्हणल्यार तो चिंतता आपूण भायर सरलोलो त्या घरान आतां हांव परतून वयतलो. चिंतप आहा तेका. तुजी कूड म्हजी कूड तो आपलें घर म्हणटा. पूण मोगाचेलो देवाची उतर आमकां सांगता 1 कोरिंथकार 3:16 तुजी कूड देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुज्या भितर ठिकाण करून आसा म्हूण तुका खबर ना म्हणटा देव. देवाचो आत्मो, देव आत्मो मोगाच्यानो. जो अशें 4 वळी 24 वाचल्यार आमकां मेळटा देव आत्मो देवाक बुसप्यांनी स्वतान आनी आत्म्यान बुसोंक जाय खंय. हें मंदीर खूंय देवाचें, हें घर खूंय देवाचें, फकत देवाक रावपाक. पूण सैतान कितें म्हणटा, हांव भायर सरलोलो त्या म्हज्या घरांत हांव परत वयतलो. सैतानूय तुजी कूड घर म्हणटा आपलें, देवूय म्हणटा तुजी कूड घर म्हणटा आपलें. निर्णय तुजो. हें घर तूं कोणाक भेटयतलो, देवाक ओ देंवचाराक. निर्णय तुवें आनी हांवें घेवपाक जाय. जरी तर हांव देवाच्या उतरा प्रमाणे चलतां, देवाचें उतर म्हजे भितर सांबाळून दवरतां, वायट वंदडेक फाट कोत्तां, हे संवसाराचे वंदड हांव सोडून दितां, तेन्ना हांव ही कूड म्हजी देवाक दितां आनी देव म्हजे भितर येवन ठिकाण कोत्ता. जरी तर हांव संवसाराच्या वंदडी पडबोन चलतां, संवसाराचे खुशालकायेन आहा, मारया मौजा, एन्जॉय करया, पोजडपण करया, सोरो पिया, पाटयो करया, डान्स करया, सगळें जें कितें देंवचाराक जाय तें करया आनी देवाचें मंदीर बसतावया. आनी जेन्ना बसतलें म्हणटून देंवचार म्हणटा आपलें घर. 1 कोरिंथकार 3:16 आनी 17 सांगता तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे भितर ठिकाण करून आसा म्हूण तुमकां खबर ना म्हणटा क्वेश्चन केल्लो आहा थिंगा. 17 वळ सांगता जर कोणूय देवाच्या मंदिराचें निसंटण करीत देव म्हणटा नाश कोत्तलो, कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तूंच हें मंदीर म्हणटा. कोणाक भेटुया मोगाचें देवाचें मंदीर, देवाक देंवचाराक. सवय सुवातेर तो प्लान कोत्ता. तो सोदूंक गेलो परत येवपाक आपलें घर म्हूण. गेल्यार नितळ केल्लें आहा, खंय तर मागणें गेल्लो आहा, देवाची उतर भितर घालून दवरलो आहा. आतां तेज्या रिगो जायना. मागीर तो प्लान कोत्ता कसो एका मातसो आनीकूय 7 पाटी मेळे आत्मे घेवन भितर येवन ती रुकता आनी त्या खूंय मागीर थंय मागिल्ली दोशा त्या मनशाची आदले परस पास जाता. जरी तर हांव संवसाराकूच लढत आहा जाल्यार हांव देंवचाराचो एजंट जाता. आजून चान्स आहा मोगाच्यानो. तूं आनी हांव देवाचें मंदीर खूंय, तूं आनी हांव मिलाग्र, तूं आनी हांव मेरिकल. कित्याक खुद सर्वेस्पर देव तुजे भितर आहा. तूंच एक मिलाग्र, तूंच एक बेसांव. हांव मिलाग्री सुद्दां हिंगा तिंगा तिंगा जमादीर भोंवतां, म्हज्याच भितर मिलाग्र आहा, म्हाकाच खबर ना. जो अशें 10 वळी 10 सांगता चोर येता तो चोरूंक मारूंक आनी इबाड करूंक, पूण जेजू म्हणटा आपूण येयला जिवीत दिवंक. एकलो येयला मारूंक
एकलो जिवीत दिवंक कोणाक दिवया मोगाच्यान मोगाच्यान सैतान तयारी कोत्ता ह्या संवसाराच्या मनशांक एंटी क्रायस्ट येवचो आहा तेका मेळोंक जेजून सांगलो आहा एकलो क्रिस्त विरोधी येतलो आपुणूच क्रिस्त म्हणून येतलो एंटी क्रायस्ट आनी सैतान भोंवता आख्ख्या संवसाराक तेणे कब्जा केल्लो आहा एंटी क्रायस्टाक दिवपाक पूण मोगाच्यान पवित्र आत्मोय भोंवता संवसाराच्या मनशां भितर पवित्र आत्मोय भोंवता सोदूंक मनशांक तयार कोत्ता जेजू जेन्ना कुपांचेर येतलो जेजूक दिवपाक पळयात मोगाच्यान जेजून आमकां पवित्र आत्मो दिल्लो आहा हांव वयता आनी तुमकां शराती धाडटा तो तुमकां सोच शिकयतलो सदांकाळ तुमचे सांगात रावतलो तुमचे भितर रावतलो म्हूण जेजून सांगलां कित्याक मोगाच्यान आमकां जेजूची येण्याची जेन्ना जेजू येवचो आहा तेन्ना तयार करून तेका दिवपाक आनी देंवचार तयार कोत्ता एंटी क्रायस्ट येवचो आहा तेका दिवपाक मोगाच्यान संवसाराचेर नदर मारून पळयात कितें बरें दिश्टी पडटा जाल्यार पळयात जें कितें हितून बरयलेलें आहा त्या प्रमाणे आतां संवसार चलता जाल्यार पळयात देवाचें उतर कोणाक आयकोंक नाका देवाचें उतर कोणाक आपल्या भितर रिगोवन दवरपाक नाका देवाच्या उतरा प्रमाणे कोणाक चलोंक नाका देवा कोणाक भिवपाक नाका मोगाच्यान देंवचाराक आमी भितांव देवा कोण भिना मोगाच्यान भिवपाक जाय देवाक तेका पदवी आहा तुजो आत्मो आनी कूड एकाच बरोबर एमकोणाक उडोवंक देंवचाराक पदवी ना जरी तो तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे येता जाल्यार देंवचाराक पदवी ना देंवचार हाल्लोलो मोगाच्यान जरी तर देंवचार हाता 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 पूण तूं सजमता जाल्यार सुवात आहा बचाव जावपाची सुवात आहा देवा फुड्यान धांवल्यार देव बचाव कोत्ता पूण देवूच मात्ता जाल्यार कोणा फुड्यान धांवतलो बचाव जावपा आनी कोण आहा तुका बचाव करपाक येदो व्हडलो स्वर्ग आनी संवसार रचलोलो देव तुजे भितर आसा निमाणे उतर जेजू कितें सांगता तिका निमाणे तो सांगता हे खोटये पिडकेक हे खोटके पिडकेकूय तशेंच घडटलें खोटी पिडका हूंय सगळी एंटी क्रायस्ट हाटल्यान वयतली देखून आतां ही घडी निर्णय घेवपाक कोणाक हांव इकूट भेटोवं देवाक वो देंवचाराक डिसिजन तुजें कान आसलेलें आयकोचें गॉड ब्लेस यू